नमस्कार. फोणेची पोट वेंचणूक गाजता आणि इतल्या खातीर गाजता कारण बीजेपी तातूंत भितर देंवता ती जिखता बीजेपी अशें तरेचें वातावरण बीजेपी सदांच करता म्हणून ती गाजता अशी न्ही. जाल्यार तातूंत भितर ह्या वेळेक एक एक्स फॅक्टर म्हणून आयला. तो फॅक्टर कितें तर थंय केतन भाटीकार काँग्रेसची तिकेट घेवन उबो आसा. ताका लागून बीजेपी खुबश्यो कसरती करच्यो पडटात, खुबश्यो घोशणा करच्यो पडटात, खुबशे इलेक्शन प्रोपगंडा स्टायल तांची स्ट्रॅटेजी तांकां बदलची पडटा. थंय पयलेच खेपे आमी आयकतात भंडारी समाजाचो उमेदवार ताका वोट करात म्हणून. ते पयलेच खेपे कास्ट बेज प्रोपगंडा आनी कास्ट बेज जातीय पातळीचेर वोटींग करात अशे तरेचे सांगपाचे प्रयत्न चालू जाला. कांय भंडारी समाजाचे कांय लिडरांनी तशी मागणी केल्या की कितें वायट आसा भंडारी समाजाक मत दिवप हें लोकांचें कर्तव्य, कारण भंडारी समाजाचो रवी नायक थंय उमेदवार आशिल्लो, आतां ताचो पूत आसा म्हणून वोटींग करात अशे तरेची प्रोपगंडा चल्ला. ह्या विशयाचेर गोंयच्या विचारवंताक, गोंयचे पळय जे बुद्धीवादी घटक आसा तांकां कितें दिसता. हांव 4 मानेस्त तुमचे मुखार घेवन आयलां. सडेतोड कार्यावळींत आज एक खडेगांठ चर्चा तुमकां पळोवपाक मेळटली. आमचे मदीं हा कुळेफत कुतिनो, जो आमी म्हणटात एक लोकशाहीचो एक घटक, त्या कॉन्स्टिट्युशनल एक्सपर्ट म्हणून आमी कुळेफता कडेन उलयतात. आमचे मदीं हा युगांक नायक, एक अभ्यासक, तरुण भुरग्यां भितर काम करता आनीक राजकारणा विशीं ताजी प्रखर मतां आसात. आमचे मदीं हा विवेक नायक. विवेक नायक मडगांवचो एक प्रगतीशील घटक म्हणून हांव ताजे कडेन पळयता. आनी आमचे मदीं हा संजीव नायक. संजीव नायक हो वेगवेगळ्या विशयाचेर विशेषतः राजकारणाचेर सामकें पोटतिडकीन हांणी उलयला. हांव सगळ्यात पयलीं येता विवेक नायक तुजे कडेन. जातीय नांवान मतां मागप योग्य काय कितें? आमी लोकशायेन भितर प्रगतीशील घटक म्हणटात, अशा परिस्थितीन भितर गोंय तर सामकें बुद्धीवादी अशें मागतात, शिक्षीत राज, आनी अशे तरेचो प्रोपगंडा करप बरोबर काय चूक? राजू बाब, पळय, प्रचार कोण कशे तरेन करता हो सेकंडरी मुद्दो. तुवें म्हटलें की बामण, सारस्वत, भंडारी हाजे भितर आतां कॉन्फ्लिक्ट सुरू जाला. आज पर्यंत गोंयचो जर इतिहास काडून पळयत तूं, गोंयच्या इतिहासान खंयचोच समाज असो फुडो करून गेल्लो मनीस सक्सेसफूल जावना. कित्याक राजकारण जेन्ना पळय आसता, राजकारणा कडेन पळोवपाचो दृश्टिकोन वेगळो आसता. आनी तूं जेन्ना समाज ज्ञातीचें जें पळय समाजकारण करता तें तुजी ज्ञाती पुरतें आसता. आनी तूं जेन्ना पळय आपूण राजकारणान उडी म्हणून मारतलो तेन्ना तुका सगळे तरेच्या लोकां भितर रावन सगळे तरेचे लोक फुडें घेवन वयचो पडटा. तुवें बरें सांगलें विवेका, म्हाका आवडलें. जो ज्ञातीचे किंवा जातीचे राजकारण करून मुखार वता तो सक्सेसफूल जायना. उदाहरण भाऊसाहेब बांदोडकार मरे, सगळे तरेचे लोक नॉट ओन्ली ज्ञाती पुरते, तो धर्माचे पलीकडे सुद्दां वचून ताका सगळ्यांचो सपोर्ट आशिल्लो. हांव तुजे कडेन येता. आमचे मदीं आसात संजीव बाब नायक. तुजें ह्या विशयाचें मत कितें? नमस्कार सगळ्या प्रेक्षकांक आयच्या रामनमीच्यो शुभेच्छा. राजूबाब, जातीचें राजकारण आमी भंडारी आमी समाजकारण करता, पूण समाजकारण आनी पॉलिटिक्स हितून मिक्स करिना. हांवें आमच्या समाजा तर्फे जेन्ना आमचो स्वर्गीय रवी नायक तेजे लास्ट रायट आसले त्या दिसा आख्ख्या पॉलिटिकल फिल्डाक, आख्ख्या पार्ट्यांक सगळ्या कडेन अपील केल्ली की रवी नायकाची लिगसी फुडें वचपाक. कित्याक 40 वर्सां राजकारण आसलेलो मनीस, खडेगांठ वावुरपी, तेजे बॅकींग आसलेली. की हांवें सगळ्यांक रिक्वेस्ट केल्लो की तुमी तेज्या फॅमिलीच्या जे फुडलें इलेक्शन लिगसी जातली तेज्या एगेन्स्ट कॅन्डिडेट दवरूं नाका. हांवें 17 तारखेर जेन्ना 16 तारखेर इलेक्शन डिक्लेअर जालें, हांवें प्रत्येक पक्षाक, बीजेपीक बरयलें लेटर, काँग्रेसीक, UGTP, आमचे गोवा फॉरवर्ड, MGP, सगळ्यांक बरोवन रिक्वेस्ट केले. हांवें म्हाजे कडेन लेटर आसा. राव रे, पूण तूं ताजे अगेन्स्ट कॅन्डिडेट दवरनाका म्हणटा. मागीर ताणें इंडिपेंडंट रावपाचें. तो पक्ष, तो पार्टी कॅन्डिडेट, तो पक्ष उबो रावतलो, ताजे अगेन्स्ट दुसरो पक्ष उबो रावतलो. तुवें आव्हान केलें कंप्लीट करनी. पळया, हांवें तेज्या लास्ट रायट आसले पळय त्या दिसा अपील केल्ली की तेका तेजी लिगसी फुडें व्हरपाक रवी नायक, तेज्या फॅमिलीक एक मंत्रीपद दिवचें आनी तेजे एगेन्स्ट कॅन्डिडेट कोणी दवरतलो. जेन्ना तांच्यांनी तें मंत्रीपद दिलें ना, हांवें दामू नायकाकूय लेटर बरयलें. हें लेटर आसा की तेका ऑल पार्टी कॅन्डिडेट जावचो आनी तेका कोणेच सपोर्ट करचो. कित्याक अशें आदी घडलेलें आसा. जेन्ना स्वर्गीय मातानी बाब ते संवसाराक 2012 सोंपलो तेन्ना काँग्रेसीन लेगून कॅन्डिडेट फाटीं काडलो आनी तिका अनओपोज हाडली. अशें इंडियेकूय 2-3 उदाहरणां आसा. जेन्ना YSR रेड्डी जेन्ना संवसाराक सोडटलो तेज्या हेलिकॉप्टरान तेन्ना तेजे बायलेक विजयलक्ष्मीक
अनुपत जाल्ली, जेन्ना कोंडू हो अरुणाचल प्रदेशाचो तेचो चेडो प्रेमा कोंडू आतांचो चीफ मिनिस्टर, तेकाय सगळे पार्टी, अशी कितलीशीच उदाहरण आहा. म्हाका तेच उदाहरण दिवंक जातलें, कित्याक रवी नाईक हेणे केन्नाच धर्म, जात हो कास्ट हेतून पॉलिटिक्सान हाडूंक ना. ही ऑलवेज रिमेन अबाव द कास्ट. एक्झॅक्टली. ॲडव्होकेट क्लियोफात कुतिनो. Since you started with advocate, Because I connected you with democracy, connected you with fight. You cannot ask for votes on the basis of religion and caste. ह्या मुद्द्यांचेर तूं वोट मागपाक शकना because it is banned under 123 of the Representation of People's Act. You cannot ask for votes on the basis of caste. Ramesh Prabhu was disqualified for asking votes on the basis of religion. Yes. पूण कितें जाता, कास्ट इज ऑलवेज पार्ट ऑफ पॉलिटिकल डिस्कोर्स. एक देर आर ऑलवेज अंडरकरंट्स, कास्ट अंडरकरंट्स वेन इट कम्स टू इलेक्शन्स. आनीक ते सांगता त्या प्रमाणे एटलिस्ट वन सर्वे आय वॉज लुकिंग एट इट इन 2022 लोकनीती CSDS सर्वे केले तेन्ना सांगिल्ले इन गोवा द अंडरकरंट्स ऑफ कास्ट are higher than Uttar Pradesh. आमचे लोक सांगताले 33%, in Uttar Pradesh it was 32%. So आमकां गोंय दिसत की आमगेले कास्ट वोटिंग जायना म्हणून, आमचे कास्ट वोटिंग जाता, but it is always kept under wraps. Very nice. For the first time it was made open. It was last time when Amit Palekar was made the chief ministerial candidate and a candidate of Bhandari Samaj. We want a Bhandari chief minister. That slogan, he was made the candidate last time. Okay. It did not work. Very nice of you. Outcome was not successful. हांव युगांका कडेन वता. युगांक तुजें मत कितें हाचेर? पयली गजाल जेन्ना ह्या परिपेक्षान जेन्ना गजाल जाता की रवी नायकाची लेगसी आनी रवी नायकाचो सीट जो वेकंट जाला ताका हें करपाक आनी भंडारी समाजाचो खास करून उल्लेख केलो. एक द डिफरन्स बिटवीन रवी नायक आनी बाकीचे भंडारी लिडर इज बिकॉज की बाकीचे जे लिडर आसा ते भंडारी समाजाची लेडर कशी निसण कशी घेवन ते वयर सरपाक सोदताले. बट एज फार एज रवी नायक इज कन्सर्न, रवी नायक इज अ ओनली लिडर जो भंडारी समाजान आपलो लिडर म्हणून एक्सेप्ट केल्लो ताका. कित्याक रवी नायकाची जी पॉलिटिकल कॅम्पेन आशिल्ली दॅट वॉज स्टार्टेड फ्रॉम अ कुळम मुणकार आनी बाकीचे सगळे. आतां कुळम मुणकार हो फक्त भंडारी समाजाचो मुद्दो न्ही. सो रवी नायक हाका मानपी एक पॅन गोवा बहुजन समाज आशिल्लो जो अजून आसा. आतां कमिंग बॅक टू दीस इश्यू ऑफ भंडारी समाजाच्या नांवान मतां मागपाचें, अँड यू ब्रॉट अप दीस इश्यू ऑफ खंयचे BJP आस्किंग फॉर अ वोट अशें तुमी म्हळें खंय. बट आयची वस्तुस्थिती पळयली न्ही जाल्यार आज प्रामुख्यान 2 समाज रस्त्यार आयल्या. एक ST समाज आनी दुसरो भंडारी समाज. आज जी आंदोलनां जाता, जावं ते चिमलाचें आंदोलन जावं तुगेलें मिराबागचें आंदोलन जावन 2 समाज प्रामुख्यान रस्त्यार आसा. हे गोंयांत पयलीं केन्ना घडूं नाशिल्लें. जमनीच्या मुद्द्या खातीर क्रिस्तांव समाज सोडलो जाल्यार 9 on 66 जर एक एक्सेप्शन धरलें जाल्यार हिंदू बहुसंख्य केन्ना रस्त्यार आयलो ना वेन इट केम टू द एनवायरमेंट, क्लायमेट अँड लँड इश्यूज. आज कोण म्हणू किंवा ना म्हणू, एक भंडारी समाजा भितर एक भयंकर अंडरकरंट आसा. ही वस्तुस्थिती आसा की ज्या पद्दतीचे भंडारी समाजाचे रिप्रेझेंटेशन विधानसभेन पावपाक जाय आशिल्ले ते पाविल्ले. आज लिडरशिप मेन इश्यू तांकां लिडरशिप मेळना, पॉलिटिकल लेट मी कंप्लीट दिस. कित्याक हो विशय खूब वेगळो आसा की आमी भंडारी समाजाचो विशय पयलीं डिस्कस करताले, ताचो कॉन्टेक्स्ट वेगळो आसा, आज वेगळो. आज हे 2 समाज रस्त्यार आसा. ह्या 2 समाजांचेर तुमी एडमिनिस्ट्रेटर हाडून बसयल्या. सो हो मुद्दो जावप स्वाभावीक आसा. वेदर इट इज अ BJP or a Congress or whoever it is, आज हो समाज रस्त्यार आसा, ताजे प्रश्न सुटावे जावपाक ही वास्तविकता आसा, ही रियलिटी आसा. आनी ताजो अंडरकरंट हो फोंडेच्या इलेक्शनान दिसचो ना जाल्यार खंय दिसतलो. विवेक, भंडारी समाजा भितर युगांकान एक आतां ताका एक वेगळी कलाटणी दिली. आता आनी एक व्हेरी सेन्सिटीव इश्यू घेतला, बरो इश्यू काडलो, बरो काडलो इश्यू. रायट मुद्द्याचेर ताणें बोट दवरला. सारकें. हाजेर विचार जावपाची खरी गरज आसा. आनी प्रत्येक जण जे आमी कोण पळय ST जावं भंडारी OBC म्हणटा ह्या लोकांनी ताजेर विचार करपाक गरज आसा. हे आजकाल जे पळय लिडर पळय 10-15 जाण लिडर आसता
आनी ते लाखभर समाजाक आपलो समाज आमचो समाज करता न्ही तें बंद जावपा जाय. आनी थंय सामाजीक दृश्टिकोनान पळय कोण काम करपी जाका समाजा बद्दल तळमळ आसा, जाका राज्या बद्दल तळमळ आसा आनी युगांकान सांगला त्या भाशेन पर्यावरणाचेर प्रेम आसा, अशे लोकूच समाजकारणान पावपा जाय. जाल्यारूच हे सगळे समाज मुखार सरतले. फक्त राजकारण जर करीत आमी मुखार पावपाना. युगांकाचो मुद्दो आनी मातसो पॉलिटिकली मुखार व्हरता आनी तुका थेट प्रश्न करता, भंडारी समाजाक दामून उडोवपाचो प्रयत्न राजकीय दृश्टी जाता? ऑफकोर्स ह्यो विभागान सांगला. हय. पळयात, आमी एक मोठे कुटुंब, आमी गोंयचे 30% लोक. आयज आमकां म्हणटा आमी 5 लाख लोक आमी गोंयांत आसा. पूण जेन्ना मनोहर पर्रीकरान पॉकेट सर्वे केली आनी आमची संख्या हाडून 26% ओबीसीची हाडली, म्हणजे आमी 13%. म्हणजे मनोहर पर्रीकार व बीजेपी सरकार असो दाखोवंक सोदता की भंडारी समाज 13% आणि एसटी समाज 12%. हे कदापि मान्य ना. आणि प्रत्येक टायमार आज एसटी आणि ओबीसी, आमी आज एससी, एसटी, ओबीसी अँड मायनॉरिटी हांकां घेवन फुडें वयता. हे सगळे दामलेले लोक आसा. आमचो विचार आहा, रवी नायकाचो विचार आसलो. रवी नायक केन्नाच कास्ट पॉलिटिक्स आनी केन्नाच तेणे धर्माचेर कास्टाचेर वोट मारूंक ना. तेणे आपले डेव्हलपमेंट तेका म्हणटाले विकास पुरुष. रवी नायक हो प्रीच आनी प्रॅक्टीस करपी. तेणे केन्ना जात धर्म नाही, पण हांव तुका आतां सरळ आनी एक प्रश्न करता. तूं भंडारी समाजाचो एक प्रमुख फुडारी आनी तुवें रवी नायकाच्या निमाणे दिसा एक प्रखर भाशण केल्लें, तुवेंच सांगल्यात. प्रश्न म्हजो तुका डायरेक्ट आसा. तो डायरेक्ट असो की बीजेपी सरकार आसा, भंडारी समाजाचेर अन्याय जाता म्हणून सगळे लोक मान्य करतात, तुम्ही म्हणटात. अशा वेळार ह्या इलेक्शनान भितर सत्ताधारी पक्षाचो जो उमेदवार आसा तो भंडारी समाजाच्या नांवान मागता. हांव बीजेपीचो कार्यकर्तो न्हू म्हणून सपोर्टर. हांव रवी नायकाचो बरो मागपी सपोर्टर. आमी रवी नायकाची लेगसी कशी फुडें वयतली हाजेर विचार करून रवी नायकाच्या फॅमिलीक आमी सपोर्ट केल्लो आसा. रवी नायकान हिंदू, ख्रिश्चन, मुस्लीम, मायनॉरिटी, एसटी, एससी सगळ्यांक घेवन फुडें गेल्लो आसा. रवी नायकान केन्नाच असो पाचार केलेलो ना बाबा तो हे तो. हांव तुका सरळ प्रश्न, तूं मातसो बगल दिता ह्या प्रश्नाक. प्रश्न म्हजो सरळ आशिल्लो तुका. तो प्रश्न असो की भंडारी समाजान भितर जर खरेंच अन्याय जाला जाल्यार तो आक्रमक जो कितें राजकीय उद्गार येवपाचो आशिल्लो तो येता. पळय, आमी आमच्या पांयार कुराड मारूंक शकना. कित्याक भुरगो आमचो आयज इलेक्शनाक बसलेलो आसा. रवीची लिगसी फुडें व्हरपाची आसा. आमी बीजेपीक वोट मारलो ना. आमी म्हणटा रवीच्या लिगसीक वोट मार ऑन द ह्युमॅनिटेरियन ग्राउंड. ऑन द एज अ ह्युमन बींग वी आर रिक्वेस्टिंग एवरीबडी वोट फॉर रवीज लिगसी. हांव खंयच म्हणटना वोट फॉर बीजेपी. हांव म्हणटलो वोट फॉर रवीज लिगसी. कित्याक रवीन आमच्या हातीक धरून आमकां समाज कितें आयज आमच्या समाजाक तर कोणी वयर जर करून पळयता आनी मान दिता जाल्यार तेजें मुख्य कारण आसा रवी नायक. रवी नायकान आमकां अभिमान दिल्लो आसा आनी तो आमी विसरूंक शकना. सारकें. क्लेफत बाब, पॉलिटिकल चर्चेनी आय वॉन्ट ए आन्सर फ्रॉम यू. पॉलिटिकल युगांकान एक चर्चेक एक वेगळें वळण दिलें. भंडारी समाजाच्या इन्स्टिट्युशनाचेर तुमी एडमिनिस्ट्रेटर हाडून बसयतात, भंडारी समाजाच्या नेतृत्वाची उवेखणी करतात, भंडारी समाजाक जाय तें दिनात. ह्या परिस्थितीन भितर भंडारी समाजाच्या नांवान बीजेपी वोट मागता. चोय दोन गोष्टी आहा एक्चुअली. इफ यू लुक एट राजू इफ यू लुक ताणें मागला तशें वोट न्ही रे, हांव डायरेक्ट म्हणना, इनडायरेक्टली तेच चल्लं न्ही. भंडारी थंय दोन समाजाक भंडारी समाजाचे दोन कॅन्डिडेट आसताय. सी इनडायरेक्टली मागप is to a large extent a social reality. One. Second, all communities must be represented in the house. Wherever the power structure is there, they must be represented. And the third is the representation should not be over-representation of any community. There has to be a mix. But if you tell me that they caste Bhandari Samaj म्हणून ताका vote मागताय म्हणून सांगता जायत, then something is wrong with the candidate. Because normally you do this. तुका तो candidate weak दिसता, candidate पोट्टासो दिसता, that time you go for this type of tactics. Ketan Bhatikar is a very strong candidate. So they feel that this candidate possibly does not have, say, good qualities of leadership, or it is not extraordinarily possible for him to win despite Ravi Naik thing by Kodun. ताजी legacy लेवून मुखार वरतल जाय. They have to use the Bhandari card that speaks poorly of the party and to some extent of the candidate also.
युगांक जर हांव तुका एक म्हणटा रवी नायक नेवर प्लेड ना ना आमी रवी नायकाक उलयलेच ना आमी. रवी नायकाची म्हणजे आम्ही म्हणतात न्ही, ना, रवी तेच नायकाकडे आम्ही वेगळो लिडर म्हणून पळयतात. Yes. कित्या खातीर ओपिनियन पोल सावन हे लिडरशीप आयल्या. येस जेन्ना संबंध बाकीचो बहुजन समाज महाराष्ट्रात वच म्हणटालो, मराठी म्हणटालो, तेन्ना रवी नायकान एक वेगळी मार्ग दाखयल्ली म्हणून ताका कॅथलीक सगळे समाजाचे लोक त्या फाटल्यानूच राविल्ले. ऑफकोर्स तू म्हणटा- पॉलिटिक्स पळय आनी हांव युगांकाकडे ह्या विशयाचेर वता. मुगे भाशेन मरे हय when Manohar Parrikar was there, there was fine tuning of caste arithmetic. Like ताका ते करचेच पडना. I just cannot believe येस Tiklo winning in Aldona with Dayanand Narvengar there. So it's a very clear calibration of the Catholic higher caste along with the other communities so as to knock out Dayanand Narvengar. So this happens at all times. Yeah. आता तू पळय sometime back, I think it was in 2017, when they did not give ticket to Tavadkar, they lost all three ST companies. Sange, Yes. Sange, Saurde and Kankon, they lost all three. सारखे. So then these are the हांगा विषय वेगळो आसा. हांव युगांकाकडे तुजो स्टेटमेंट मुखार व्हरता तेच म्हणून की भंडारी समाजाचेर जो पळय अन्याय जाला, हो अन्याय जाला, हो सगळे तूं म्हणटा तशें तांचे संस्थांपासून before Yugan comes, it is also the समाजानूय लिडरशिप घेवची पडटा न्हू. See, if you are having 30% population, वेर इज युअर लिडरशिप? 30% population means the sheer numbers should push you up. Correct. No, I don't agree with this. I mean, Dr. statement. Like, I first and foremost, I don't agree with the population thing. Bandari Samaj is, I don't, as per to the data given, there is no caste-wise survey done. And I don't believe in this 30%. Bandari Samaj is 40 to 45%. Okay. Then Plus, differs. if you say that. If you extrapolate the numbers and say, For the government record we are 13%. no, we are not 13%. Bandari Samaj is 40 to 45%. जर तो सायंटिफिक ताजो अभ्यास करीत जाल्यार आणि जर त्या खातीर कास्ट सेन्सस वा जावपाक जाय गोंय आनी वस्तुस्थिती आसा कळ्ळें. दुसरी गजाल बंडारी समाजाचो विशय जेन्ना म्हणटा पळय, आतां फॉर एक्झाम्पल एक बारीक उदाहरण दिता. सायजेबल वोट इन फोंडा इज कॅथलीक अँड मुस्लिम्स. एक दोन लिडराची नांवां सांगपाक शकता? ना. कित्याक लिडरूच ना, कारण क्रिस्तांव समाज आनी मुसलमान समाज नॅचरल लिडर हो रवी नायक. करेक्ट. अशें तरेचो बरो गाजतालो. एक्झॅक्ट. बट ताजे उपरांत कोण असो रवी नायक. सारकें. तांकां गरजूच ना लिडरशिपीची. तू आत्ता म्हणटा ना ना, लेट मी कंप्लीट दिस फर्स्ट. वाय भंडारी समाज मॅटर? कित्याक अकस्मात बीजेपी हो कित्याक इतलो हातून गेला, बॅकफुटाचेर गेला कळ्ळें, एज फार एज भंडारी कम्युनिटी इज कन्सर्न. 2017 दयानंद मांद्रेकार, दिलीप पुरवेकार, मागीर आमचो किरण कानोळकार धडाधड गेले. कित्याक हो असंतोष आशिल्लो भंडारी समाजा भितर की 2017 दामोई नायक आशिल्ले. दामू नायक 12 गेलो, 17 ताजे परत आयलो ना. खास करून 17चें उदाहरण घेता की 17च्यान भंडारी समाजाची एक नवी पिळगी वोकल जावपाक लागल्या कळ्ळें. आनी हाजो काच आज भारतीय जनता पार्टीन घेतला. हाजी दुसरी गजाल, दुसरी बाजू असे जशी दोतोरान तो सांगता, वोकल कित्याक जावंक लागला? वोकल जावपाक लागला. आज भंडारी समाज अकस्मात रस्त्यार कित्याक आयला? कारण मुद्दो जमनीचो आसा, मुद्दो अधिकारांचो आसा. दिस इज अ लायव्हलीहूड. हो भंडारी समाज जो भायर सरला पळय, तो जर तो आपल्याल्या समाजातल्या लिडरांक वोट करना ना ना, हे पडले. कारण पळय कोण आयले पडले आनी कोण आयले, दॅट इज ऑल्सो इम्पॉर्टंट. नो, हू रिप्लेस्ड इट? Because there was a clear fine tuning in those areas, which of course Parrikar did it and did it with finesse. सारकें. He succeeded. पर्रीकाराच्या काळात एक तेंपार भंडारी समाजाचे मंत्री सगळ्यांत चड आशिल्ले. ना ना, जिखून सगळ्यांत चड पर्रीकार हाडटालो. काय लिडर जे आयज हातून भारतीय जनता पार्टीन हांव नांवां घेना कळ्ळें तुका, ताणी खरें थँक्यू ऑबिचरी रवी नायकाक धाडपाक जाय. कारण जर रवी नायकाचो विरोध करपी भंडारी समाजा हाचो बीजेपीन कोण तरी भंडारी लिडर तयार करपाक जाय आशिल्ले कळ्ळें तुका.
तशें करून काय लिडर तयार झाले कळ्ळें सो तांणी खरें म्हळ्यार रवी नायक हो तांकां फोटो लावपा जाय तूं अशें ताचे अर्थ काडटा गुड सो विशय हांव विशय जो सांगता भंडारी समाज परत हे कित्याक ताचो आक्रमकता कित्याक दिसना ना पण म्हाका एक तुका एक थेट क्वेश्चन आसा भंडारी समाजाचें रिप्रेझेंटेशन सगळ्यांत चड आशिल्ल्या मतदारसंघान भंडारी समाजाचो नेतो खूब वर्सां जिखून येना मया मडकय मडकय सी ताका हे आसा ताका एक हे आसा फाल्यां मडकय सारकी कॉन्स्टिट्युएन्सीन कळ्ळें तुका ज्या पद्दतीन मडकयची बांदणी आसा आनी ज्या पद्दतीन एमजीचो थंय फुटहोल्ड आसा आनी ज्या पद्दतीन सुदीन ढवळीकार सारके लोकांक ते सो हाजो अर्थ असो की लोक आपल्या कास्ट मत दित अशें न्ही नो म्हाका फक्त एकूच हे जाता परत विशय ना फक्त एकूच इंटरव्हेन्शन मांडटा हांव स्टॉप dealing with this problem as a caste problem. No. ओके You need to treat caste as a class. नायस वो कास्ट जो आसा म्हणटा पळय जो अन्यायकारी घटक आसा वो तुजो बॅकवर्ड आसा वेन यू आर टॉकिंग अबाउट दिस कोट अनकोट बॅकवर्ड फॉरवर्ड कास्ट अँड बॅकवर्ड कास्ट ताजे सोशो इकॉनॉमिक प्रश्न आसा आज गोंयान लँड डिस्ट्रिब्युशन जाला आज तुम्ही 39A आणि हाज्यो ताज्यो गजाली घालता कळ्ळें मेन मुद्दो इज अ लँड रिफॉर्म ओनरशीप अजून मेरेन टेनन्सीच्यो पेंडन्सी केसीस काँग्रेसीच्या काळात सगळ्यांत चड आशिल्लो कारण काँग्रेसीचो जो वर्ग आशिल्लो तो एका विशिष्ट सोशो इकॉनॉमिक घटकाचो रिप्रेझेंटेशन करतालो रवी नायकाची लेगसी जेन्ना तुम्ही उलयता 2000 ऑक्टोबर 2000 ते 2007 खंयची अशी लॉबी आशिल्ली जी पणजे टू दिल्ली एक्टिव्ह जाली की रवी नायक नाका म्हणून सारकें गुड दिस इज अ सोशो इकॉनॉमिक प्रॉब्लेम Very good point. ट्रीटिंग द कास्ट एज रवी जाता म्हणून कळटकीर रवी नायकाक अळंग पेल्यान काडलो यू नीड टू See, तू अशें I just want to make a small intervention here. Okay. See, Ravi Naik was politically smart. He did not come up as a Bhandari leader. Correct. He came up by political machination. Because at that time, the political machination was such, it was who was better at as it, Willie or Ravi. Willie was very smart, and this fellow was slightly less smart in that political machination. Correct. So I somehow don't accept this theory that there was a lobby and things. Maybe it has happened. That's a different issue. Of course. Political 2007 रवी नायक हो प्रदेशाध्यक्ष आशिल्लो ताका ऑटोमॅटिक मुख्यमंत्री पद मेळ्ळें प्रदेशाध्यक्ष आशिल्लो रवी नायक 2007 हांव सांगता 2007 हांव रवी नायका बरोबर मंदोवी हॉटेलार आसलो रवी नायकाक सोनिया मॅडमीचो फोन येयलो रवी यू आर माय चीफ मिनिस्टर रवी नायकान सूट हाडले सरले आपल्याची तयारी केली सपोज कसो घेवपाक आणि हॉटेलान गेले तेव्हा परिस्थिती बदलली सडनली एक मेसेज येता की एक तीग जाण कोण तरी येता ती सिदादान होते सिदादान होते. सगळी सूत्र सिदादान हाडतात. तेन्ना आमकां कळोन येयलें की एक विशिष्ट समाजाच्या लोकांनी रवी नायकाक अपोज केलो आनी सांगलें रवी नायक तर सीएम जाता जाल्यार आमी अपोज वोट मारतले तेन्ना सर काँग्रेस पार्टीचेर लोड येयलो आनी आयजूय तूं विशिश्ट समाज म्हणटा न्ही हांव एक पत्रकारितेन फाटली 40 वर्सां आसा भितरल्यो सगळ्यो गजाली म्हाका खबर आसतात आनी त्या नजरेन पळयतात सगळे समाज एकठांय जाल्ले रवी नायक नाका कारण रवी नायक जर आयलो जर सगळ्यांचे पयलीं लॉबी चलताले पॉलिटिकल ते उद्ध्वस्त करतले पण ते भिताले हालींच गिरीश चोडणकरान ही गजाल मान्य केल्या हय की 2007 रवी नायक मुख्यमंत्री कोरोना पार्टीन हाचे मोठे नुकसान पार्टीक जालें म्हणून गिरीश चोडणकरान That is a fact. This is a fact. Point. No doubt about that. पार्टी कडेन जेन्ना बहुमत नाशिल्लें पार्टी वॉज डिपेंडंट ऑन द एमजीपी करेक्ट बरोबर कारण ताचे नंतर जे सरकार आयलें तेन्ना सत्तेच्या लाभाची सगळ्यांत चड मंत्रीपदां कोणा कडेन आशिल्ली ती इन्व्हेस्टिगेट करत सो लक्षात येईल तुका ताजे नंतर जी कितें परिस्थिती निर्माण जाली सो हाजो अर्थ आमी म्हणटात ते अशें की भंडारी समाजाच्या फुडाऱ्यांक फाटल्यान दवरून तांचें खच्चीकरण करपी एक शक्ती गोंयान वावुरता आसा सो ती खच्चीकरण करता ताका एक जो पळय आवाज दिवपाक जाय तो आवाज कित्याक येना भंडारी हांव आयज एक तुजे फुड्यान स्पश्ट करता 2 तारखेर रवी नायकाक हांवें फोन केलो त्या दिसा हे आसलो आमचे दसरो 11:30 जाल्ली 2 तारखेक ऑक्टोबराची म्हाका विश केलो आनी घरा आहा तूं हांवें म्हणलें कित्याक संजू आय एम रिजायनींग आपूण रिजायन जाता आनी कसलो मंत्रीपद सोडटा आपूण आनी भाऊ कितें मंत्रीपद हांगा रावन कितें फायदो हांगा कोण आयकता आमचें हांगा आमी फक्त बसपाचें आनी हे भुरग्यां फुड्यान आमी तकली भागोवपाची
आणि भाऊ प्लीज वेट, डोंट टेक अ डिसिजन. हांवें तेज्या ओएसडीक इमिजिएटली फोन केलो, मंदार ते आसा सुटी, मंदार तूं खंय आसा? बाई घरा आहा म्हणून. हांवें इमिजिएटली रश टू द मिनिस्टर ऑफ होम. तो म्हणले म्हाजे कडेन अशें उलयलां, तो कितें करीत ताका सांग, आमी येता. आनी आमी एक गोंयचे 50-60 लोक ताका मेळपाक गेले आनी ताका आमी सांगलें. तेन्ना तेणें सांगलें, संजीव तूं सदां दिसतालो, चाय पिया, सामोसा पिया, लोक तुजी फकाणां भाऊ कित्याक करता, उलोव नाका. कोणाक सदमता ताका सदमता म्हणलो. आपूण थंय वयतालो, चाव सामोसा पितालो, येतालो आनी कांय करनासलो. आमचे सेक व्हॅल्यूच नाशिल्लो. ही तेजी धडपण आसली, हे तेजे विचार आसले. ते कित्याक? नाही हांव परत तेच क्लियरफाय तुजे कडेन येता. म्हाका जाय तें अशें की भंडारी समाजान भितर एक आक्रमक नेतृत्व येस. जाका रवी कडेन आशिल्लें तें. पूण रवीचो उजवाड पडटालो. रवी जिखून सुद्दां आयलो फाटल्या इलेक्शनाक 40 मतांनी. करेक्ट. हे कितें म्हाका सांग. ना, see, we are all looking at elections Yeah. on Samaj, येस but there are a lot of other things in Continue. elections. Like, see, Continue. आता तू सांग म्हाका, Sudhin Davlikar, Yeah. how does he win Madkai? How does Montserrat have a sway in those two belts? Yes. How does Michael Lobo manages that? See, Correct. it is not only कास्ट caste. It is not only caste. कास्ट और रिलीजन. Yes, it is. Along with caste, there are these other issues. करेक्ट. Vitamin Along with other Yam issues. also plays a important role. But if you have numbers like he says 42, then I would say it is failure of the community. एक्झॅक्टली. No, I. म्हाका सांग. If it is 42, absolute failure of the community. Because numbers must push you up. म्हाका युगांक एक प्रश्न हा तुका. म्हजो प्रश्न असो की म्हाका दिसताले किंवा म्हाका दिसता नवे पळय जे भंडारी समाजातले पळय जे कितें तरुण आसात न्ही, ते कास्ट बेज विचार करनात. ते विचार करतात आपले विजन, गोंयचे विजन, स्वताचो अस्तित्व, स्वताचो प्रोग्रेस. तातूंत भितर हो आपल्याक फायदो करतलो, भंडारी समाज मत दिल्यार आपल्याला कितें जातलें. म्हणजे 40% समाजाक जो आपल्या अधिकाराची जाणीव ना, ते ताजे मागीर कसले विजन आहा? त्या विजनान हो 40% समाज येना. विशय असो आसा जो सरान मांडलो पळय, इट इज जस्ट नॉट द पॉप्युलेशन, इट इज जस्ट नॉट द नंबर्स. लेट्स बी पॉलिटिकली वॉलेटाईल कम्युनिटी. पॉलिटिकली वॉलेटाईल कम्युनिटी खंयच्या? लेट्स टॉक अबाउट दिस केस एक्झाम्पल ऑफ लिंगायत कम्युनिटी. लिंगायत इज नॉट अ मेजॉरिटी. इट इज ऍब्सोल्यूट. आता ते म्हणटा की आमकां मायनॉरिटी स्टेटस ती. बट समाजाचो जो प्रभाव पडटा पळय ताका 3 फॅक्टर जबाबदार आसता. वन इज अ पॉप्युलेशन, वन इज अ नंबर, सेकंड इज युअर कंट्रोल ओवर रिसोर्सीस. करेक्ट. इकॉनॉमी कोण कंट्रोल करता, आणि थर्ड समाजाचें जाल्लें मॉडर्नायझेशन. हो समाजूच स्कुलान वचपाक लागलो 1962 भाऊसाहेब बांदोडकरा खातीर. सारकें. तातूंतल्यो पिळग्यो गेल्यो. आज जर रवी नायकाचें सगळ्यात मोठें कॉन्ट्रिब्युशन कितें आसा आयच्या कॉन्टेक्स्टान आमी उलयता जाल्यार, तुजो शर्ट घालून बूट घालून ऑफिसान बसपाची आत्मविश्वास जर कोणें दिलो न्ही, वो रवी नायकान दिलो ह्या समाजाक. समाज इज एन इंटर जनरेशनल प्रोजेक्ट. हो एका दिसान बांदपाचो गजाल न्ही. हे जे दारिद्र्य आसा पळय, हो जो बॅकवर्डनेस आसा, हे एका पिळगेचें न्ही, हे पिळग्यांचें. बरें, मागीर तूं कितले पिळगे वतकीर भंडारी समाजाक जागृताय निर्माण जातली की नेतृत्व आता करपाचें? जाता. जे हांव तुका सांगता, रवी नायकाचो एज अ भंडारी समाजाचो फेलियर जर खंय आसा न्ही, इन अन हायंडसायट पळोवपाचो जाल्यार, की 1990 जेन्ना रवी नायक हो चीफ मिनिस्टर जालो, तेन्ना भंडारी समाजाच्या नवशिक्षीत घटकान ज्या हातून प्रखरपणान रवी नायका फाटल्यान उबे रावपाक जाय आशिल्ले, थंय हो समाज पडमूर जालो. नवशिक्षीत शिकिल्लो समाज. जसो समाजान आपलो लिडर म्हणून एक्सेप्ट करपाक जाय आशिल्लो पळय, जसो कांचीरामाक केलो, कळ्ळें तुका, आपल्याकडे शिक्षण हाडून दिलें. हें जालें. आतां फॉर एक्झाम्पल मायन्यूट गजाल सांगता. वाय वी सडनली बिकम इमोशनल वेन PSचो विशय येता तेन्ना, फोंडा एज्युकेशन सोसायटीचो येता तेन्ना. हांव फोंडा एज्युकेशन सोसायटीचो विद्यार्थी. त्या कॉलेजीन, ज्या कॅम्पसान तूं जर पांय दीत, खंयचे भुरगे येता? मेजॉरिटी फर्स्ट जनरेशन लिटरेट, जांकां तोंडांतल्यान इंग्लीश उलोवपाक येना, लडखळटा. आनी जेन्ना ते पास आउट जाता पळय, आज तुगेलो सगळो बुद्धिवादी घटक काडून पळय, रायट फ्रॉम युअर ज्युडिशरी, एडमिनिस्ट्रेशन, पुलीस, बेस्ट प्रॉडक्ट हॅव कम फ्रॉम PS. आनी ते खंयच्या फॅमिलींतल्यान येता? तुगेलो गोविंद गावडे, प्रमोद सावंत, ते धरून तुगेले आयचे पत्रकार सगळे धरून, म्हणजे तुझे लेखक, तुझे हे तो लवंदे हो तुगेलो एडवोकेट जनरल आशिल्लो. दीज पीपल हॅव कम फ्रॉम PS बिकॉज PS गिव्स यू अ गॅरंटी ऑफ क्वालिटी हायर एड्युकेशन अक्रॉस द सोसायटी. विवेक,
सो भंडारी म्हजो फक्त समाजाच्या- ना let me just- हय. की ह्या 1990च्या काळात एक जो नवशिक्षित नवतरुण जो आशिल्लो पळय ताणें ज्या पद्दतीन रवी नायकाक बॅक करपाक जाय आशिल्लें आनी ताची एक लेगसी जावपाक जाय आशिल्ली ती जावना ही वस्तुस्थिती आहा. तुम्ही आता भंडारी एक- समाजातल्या ना, ना, तरुण ना, ना, भुरग्याक- एक तुम्ही आता एक मुद्दो काढलो की केतन भाटेकार हो एक पॉवरफुल कॅन्डिडेट असं म्हणून फोण्या हें करून या तुझ्या मताकडे हांव सहमत ना. अरे फाटल्या वेळा तर रवी नायकाक ना, ना. फक्त 20 आणि मतांनी- ताजे वांगडा वेरेकार राजेश वेरेकार आशिल्लो ताकाय तितल्याच हेतून पडिल्ली सो ते यू डोंट कंपेर इट वॉज नॉट अ स्ट्रेट फायट. तूं जो पळय म्हणटा की केतन भाटेकार हो एक पॉवरफुल तो जर तितलो पॉवरफुल आशिल्लो जाल्यार तो 8 दिसां भितर त्या MG जावं भाषा सुरक्षा मंचांतल्यान तो वचून काँग्रेसीन जॉईन जावपाक कित्याक गेलो कित्याक ही परिस्थिती ताजेर आयली कारण पार्टी तिकीट जाय ना. तो तशें असल्यार आतां उलयता ताणें म्हटलें तुमी कशें म्हटलें की ताका इंडिपेंडंट म्हणून दवरपाचो रितेशाक त्या भाशेन जाय जाल्यार केतन भाटेकारूय इंडिपेंडंट रावपाक शकतालो हांवें तो वेगळ्या संदर्भात म्हणलें. ना. थंय तुम्ही थंय बीन कितें तरी पॉलिटिक्स कशें आसा politics? मायनॉरिटीची मत जाय म्हणून तो तुमकां हाताक कशें जाय ताणें पडलो. विशय कळटो असो लोकशायेन अशें जायना ताणें एक विचार मांडिल्लो तो विचार कितें आशिल्लो ताका सर्वपक्षीय म्हणून जिखून दियात आता सर्वपक्षीय म्हणून जिखून दिवपाक तो बीजेपीन उबो रावलो न्ही. तो जर इंडिपेंडंट सगळ्यांनी एक जनमत कोणें तरी एक जनमत निर्माण करपाक जाय आशिल्लें की ताका सर्वपेक्षा काडया जाल्यार एक वेगळी चळवळ जावपाची. हांव तुका तो न्ही म्हजो प्रश्न तो न्ही म्हजो प्रश्न तुका असो भंडारी समाजाच्या तरुण भुरग्यां भितर एक नवचेतना निर्माण जाता जसो युगांक म्हणटा. आज भंडारी समाजाचो प्रत्येक जे पळय घरांत पळय घटक आसा म्हणजे कोण ल्हान भुरगीं आसा आज ती शिकता तांकां स्वता विचार करपाची कॅपॅसिटी आसा. तांकां विवेकान सांगलें जावं युगांकान सांगलें संजय बाबान सांगलें म्हणून ते मत परिवर्तन जावपाक जाता तांकां स्वताची मत मारपाची मत व्यक्त करपाची पूर्ण स्ट्रेंथ आसा. आनी ही पळय आगामी पळय निवडणूक आसा हाजे नंतर तुका भंडारी समाज म्हणटा तो कितें हें तुका रिजल्टा दिस कळटलें. म्हणजे या लोकसभा म्हणजे या विधानसभेच्या निवडणुकीन हय. तुम्ही आता जितले पळय म्हटलें समाजाचे नेतृत्व सारकें ना हें ना. आतां युगांकानूय सांगलें संजय बाबानूय सांगलें की खंय तरी एक भितर घुसमटमार चल्ल्या ताजें उत्तर तुका फोंडेच्या निवडणुकीन रिजल्टा दिसा कळटलें की भंडारी समाज म्हणटा तो कितें. ओके सो सजीवाक तुका होच प्रश्न हांव करता की तरुण भुरगो आमी कशें पळयलां की जंय मतदारसंघान भंडारी समाजाचें प्राबल्ल्या थंय भंडारी समाज जिखून येना. आज जेन्ना फोंडेचें इलेक्शन येता होच प्रश्न परत चर्चेक आयिल्लो आसा. कोण म्हणटा की भंडारी समाजाचो उमेदवार ताका जिखून दियात कशे तरेन एक जातीय पॉलिटिक्साक आकार घेता हें आमी थंय पळयतात. सो ही जी पळय कितें नवी चेतना किंवा नवें पळय जें कितें पॉलिटिकल जी कितें पळय घुसमटा ती फोंडेच्या इलेक्शनान दिसतली. पण राजूबाब आमी एक मोठे कुटुंब हय बारीक समाज 1-2-3% आसलो तिंका मेंटेन जाता. आमी जेन्ना मोठे कुटुंब जायना फुडें आमी पंचायत इलेक्शनाक बसले 4 जाण आमचेच बसता. ताका लागून आमचे कडेन सोशियली इकॉनॉमिकली आनी एड्युकेशनली आमी योगांकान तशे फाटीं उरलेले लोक. आज तुजे स्टुडियोन हांव सेकंड टायम पावता. कितलीं वर्सां लागली हांव 59 आयज सेकंड टायम पावता म्हणजे कित्याक की आमकां एक्सपोजर नाशिल्लो. आमी बारीक समाज आसलेल्यान आमकां कोणाच्या अंडर रावन काम करचें. आतां दोतोरान म्हटलें बाबुशाचें एग्जाम्पल घेतलें मायकलाचें घेतलें पूण दोतोरान तें सांगलें ना की तेजे कडेन रिसोर्सीस कितें आसा पळय ते बिकॉज ऑफ रिसोर्सेस ओनली आय मीन रिसोर्सेस येस दीस पीपल हॅव रिसोर्सीस. आज संजू नायक तर मायकल आसलो जाल्यार हांव 10 सीट हाडपी कित्याक म्हाजे कडेन पावर ऑफ बॅकिंग आसा. पूण आज सगळें चलता विटामिनाचेर. तुवें म्हणलें विटामीन ए आज मसल पावर आज तो कोणा कडेन येता. आज सरकार हातून भितर मसल पावर लागतात पॉलिटिक्सान भितर लागता ते एक राजकीय सुज्ञपणाय लागता. कशे तरेन पॉलिटिक्स खेळटा समाज हांव 97 सरपंच जालो. मागीर जेन्ना कळ्ळें की हो सरपंच जाता हो फुडें वयतलो जाल्यार आमकां पांय ओडपाक लागले. आज आमकां फुडें वचपाक येना. रवी नायका कडेन धाडस आसलें. रवी नायक केन्ना कॉम्प्रोमायज जालो ना. बाकीचे कांय लिडर आमचे आसा ते कॉम्प्रोमायज जावन सर्वायवल दे आर पॉलिटिकल सर्वायवलाक जावन कॉम्प्रोमायज करता. पूण आतांचे जनरेशन जे येतले युगांकान सांगला तशें आमी तेजे गायड आसतले. आमचो गायड रवी नायकान सांगला डोंट बाव बिफोर एनीबडी बेटर टू ब्रेक देन टू बाव बिफोर द पावरफुल एंड मायटी पीपल. वी विल नॉट बाव डावन विथ एनीबडी. आमी आमच्या भुरग्यांक आयज दाखयतले. आमी आज तुमी म्हणटले भंडारी समाज इतलो संख्येन कित्याक आसा आमी पुर्तुगेजांक आयकोंक ना. जी संख्या देंवल्या पळय ते कन्वर्ट जाल्या म्हणून. पुर्तुगेज 1510 0 कॅथलीक असले गोंयांत
आय एम मॅरीड टू अ कॅथलिक गर्ल. वी प्रीच, वी प्रॅक्टिस. रवी नायकाची सोन मुस्लिम आसा. वी प्रीच, वी प्रॅक्टिस, बट वी ऑल्सो टेक फॉरवर्ड अवर समाजकारण हे आमी रिलिजियस आनी एका खंय मिक्स करिना. आमी डेमोक्रेटीक कंट्रीन रावता. आमचे भुरगे आज कितलेशेच आसा जे कोण आमी फॅनेटीक न्ही, आमी जय श्रीराम न्ही. म्हाजो बापूय म्हाज्या बापायचो मठ आहा, म्हाज्या बापायची मूर्ती स्थापना. म्हाजो बापूय मुचकुंद स्वामी जो तपोभुमीचेर पळय जो पयलो स्वामी आसलो तेजो फावंडर म्हाजो बापूय. ब्रह्मानंद स्वामी म्हाजो बापूय जावपाचो. पण आमी हे केन्ना हाडिना. हे फर्स्ट टायम हांव उलयता. कित्याक आमी जय श्रीराम करून पॉलिटिक्स करून येवंक ना. आमी आमच्या संविधानान जे आमकां रायट दिला. व्हेरी गुड. म्हाका एक सांग, दिस इज नायस क्वेश्चन. तो म्हणटा कितें की जय श्रीराम करून आमी आयले नात. बहुजन समाजा भितर ही जी पळय कितें एक धार्मीक हें आहा तांकां फाटल्यान दवरपा खातीर एक धार्मीक एक हें हाडलो. हो सदांच आमी नॅशनल पॉलिटिक्सांत पळयतात. गोंयांत भितर अशे तरेचें एक राजकारण जावंक शकता जे प्युअरली सामाजीक प्रश्न घेवन, जे युगांकान सामाजीक प्रश्न मांडले ते सामाजीक प्रश्न घेवन मुखार येतले आनी ह्या समाजाची जे फाटल्यान उरिल्ल्या समाजाची उन्नती, तांचो प्रोग्रेस, तांचो आर्थीक विकास आनी त्या अनुशंगान गोंयचो विकास करेक्ट जावपाक शकता. बट इट हॅज टू हॅपन ते भाशेन जावपाक जाय तें. करेक्ट. आनी तो सांगते भाशेन सी दे यूज्ड रिलिजन टू बीट कास्ट. करेक्ट. दे सक्सेडेड टू सम एक्सटेंट. येस. आता हेजे मुखार वेदर आय एम नॉट सेइंग इट शुड बी कास्ट. Yes. इट इज द इश्यू ऑफ अंडर प्रिव्हिलेज्ड. Yes. दे शुड कम फॉरवर्ड. करेक्ट. आता युगाकान ऑल्सो सांगला की यु नो द फॉरवर्ड्स हॅव द कॅपॅसिटी ऑफ रिसोर्सेस. येस. They are also great opinion makers. येस. Yes, they're not only great leaders. leaders. सो म्हाका एक Yeah, सांग, thought मायकल leaders. लोबो. Huh? मायकल लोबो कडेन रिसोर्सीस कशे आयले? रिसोर्सीस ताजे कडेन आतां बाबूश मोन्सारा कडेन रिसोर्सीस आशिल्ले अशें आमी म्हणूं येता. पण मायकल लोबो सारक्या लोकांनी राजकारणाची लोकांची नस वळखली न्ही. ताणें आपल्याले जे पळय कितें पयशे Raju, we are not discussing त्याने कशे पैसे केले ते. रिसोर्सीस वापरता आशिल्ले रिसोर्सीस वापरला न्ही. तुजे कडेन रिसोर्सीस आहा आनी तूं वापरना. रिसोर्सीस तूं आसा आनी तूं वापरना. व्हॉट इज यू? जर पॉलिटिक्साक रिसोर्सीस जाय, तुजे कडेन रिसोर्सीस आसा, तूं ते वापरना, तूं फक्त कास्ट घेवन मुखार आयलो जाता ना जायना. सो ताजे फुडें वतले जाल्यार हे सगळी पॉलिटिक्स तुका शिकपा जाय. पॉलिटिक्स शिकता जाल्यार तूं मडके जिखून येतलो. पॉलिटिक्स शिकतकीर तूं मये जिखून येतलो. लोकांचे एस्पिरेशन. इट इज नॉट वन एरिया ऑफ कास्ट. करेक्ट. Because if he says it is about economic resources, it is right. Correct. But also we have lot of, you know, the feudal lineage is also quite powerful here. Now if you look at, I am talking of overrepresentation of a particular community. Correct. They have 7 in the house. Correct. Now how it has become 7? Correct. Because I would say it is feudal lineage that is helping them. So 2 factors which are helping them is feudal lineage and this control over the thoughts of others. Now point. Control over the thought of others. So if Bhandari, their thought is completely controlled. That is where they are. आता युगांक आमी प्रोग्रामाच्या निमाणे कडेन पावले. हांवें ताजेर वयर घायलें डिवायडेड बाय कास्ट ऑर युनायटेड बाय विजन. सो तूं विजन कशें पळयता? भंडारी समाज, एकूण बहुजन समाज आनी गोंयचें. सी भंडारी समाज तूं फक्त ताका असो सायडीक काडपाक शकना. दॅट्स वॉट आय सेड की यू डोंट हॅव टू ट्रीट भंडारी एज वन कास्ट. ताका वर्गाचें राजकारण आहा, क्लास पॉलिटिक्स आहा, ताका क्लास आहा. सो आतां जें म्हणटा पळय इन टर्म्स ऑफ एक जनरेशन इवॉल्व जावपाक, म्हणजे एक समाज इवॉल्व जावपाक ताका कांय पिळग्यो वच्च्यो पडटा. आनी तातूंत म्हाका दिसता की वेदर ही स्पोक अबाउट दी स्पिरिच्युअलिटी, रिलिजन आनी हें तें म्हाका दिसता की एक कमी जाणवता आमच्या भितर, बहुजन समाजा भितर, की ज्या पद्दतीन ह्या बहुजन समाजाक आंबेडकर होलमोवपाक जाय आशिल्लो, ताजे कडेन पावपाक जाय आशिल्लो, आनी एकंदरीत बुद्धिवादी चळवळीचो तो एक हँडिकॅप आसा की आंबेडकर ह्या समाजा कडेन पावलो ना, अधिकार हांचे कडेन ह्या समाजा कडेन पावले ना. आतां इन टर्म्स ऑफ विजन वेन यू से अबाउट दॅट, आयचो जो टिपिंग आयचो जो हे आसा न्ही बहुजन समाजाचे मुद्दे आसा पळय ते टिपिंग पॉयंटा कडेन पावल्या. करेक्ट. कळ्ळें? आयचो जो आय रिमेंबर यू आर द फर्स्ट जर्नलिस्ट
10 वर्सां पयलीं ताणें सांगिल्लें की फुडलें राजकारण जमीन हो मुद्दो जातलो म्हणून, करेक्ट रियल इस्टेट, बरोबर? करेक्ट यू हॅड सेड इट. तुका आनी तुम्ही तेवूय सांगिल्लें की आयचे जे कोण राजकारणी आहात तांचे धंदे काडून पळयात कोण ते काय सारकें. सगळे डिलर सारकें. आज तो मुद्दो एरणीचेर आयला. टुडे द लँड हॅज बिकम अ लायव्हलीहूड इशू. आता तुका सांगता की भंडारी समाजाची लिडरशीप, आता पयर थंय विरेश उपोशणाक बसलो तो खंयच्या समाजांतल्यान आयिल्लो? विरेश उपोशणाक बसलो तो कितें भंडारी समाजाच्या मुद्द्या खातीर बसूना न्ही तो. ताज्या बरोबर जो बतावळो आशिल्लो तो सगळो एसटी समाज आशिल्लो तो, करेक्ट जो चिमला आनी हाज्या हातूंतलो. बरोबर. सो लिडरशीप जी आसा पळय तो इवॉल्व जावपाक ताका वेळ लागता. आतां फॉर एक्झाम्पल म्हाका तुजें बरें दिसलें. म्हाका आमी आतां हांव जे सदांच मुद्दे मांडटा त्या मुद्द्याचेर आतां येवया. विजन म्हणटात गोंय आमकां सांबाळून दवरपाक जाय, गोंयकाराचें अस्तित्व सांबाळून दवरपाक जाय, ताचे खातीर जमीन आमकां जाय. बरोबर. जमनी कडेन निगडीत आशिल्ले सगळे उद्योग पारंपारीक धरून ते प्रागतीक उद्योग आमकां सांबाळपाक जाय. बरोबर. ह्या प्रश्नाचेर बहुजन समाज उबो रावन केन्ना झगडटलो? ना, बहुजन ह्या प्रश्नाचेर पॉलिटिकल इश्यू केन्ना जातले? हे एक तरी अशे तरेचे एक राजकीय पक्ष निर्माण जावं शकता जो पक्ष म्हणटा की हे मुद्दे आमचे, ह्या मुद्द्याचेर आमी झगडया. तुम्ही जर पळोवंक गेल्यार 2007च्यान गोंयकारपण करेक्ट. और सेव्ह गोवा म्हणजे चर्चिलाच्या पार्टीचो तो एक हे आशिल्लो बरोबर. आफ्टर गोवा बचाव अभियान, हय. की गोंयच्या राजकारणात पयले फावट हो जमनीचे आनी एनवायरमेंटाचो मुद्दे येवपाक लागिल्ले. करेक्ट. बट इट वॉज अ पेरिफेरल पार्ट. नाव इट हॅज बिकम अ मेन पार्ट ऑफ इट. की आयचे जे हांगासरले स्थानिक विशय आसा पळय, आतां फॉर एक्झाम्पल बीजेपीचें कंपल्शन आहा कळ्ळें तुका. बीजेपी फॉर अ सर्टन पिरियड ऑफ टायम ट्रायड टू रूल गोवा एज अ सॅटेलायट कॉलनी, सॅटेलायट स्टेट. बट आज तांकां अकस्मात त्या हारशा मुखार उबे आहा की जे स्थानिक प्रश्न जे आसा पळय ताचे. सो वॉट एव्हर इट इज, आय एम नॉट सेइंग की इट्स अ वन पर्टिक्युलर पार्टी. आज जे बहुजन समाजाचो विशय आसा पळय की हे सगळ्या परिप्रेक्षान तुका खंय तरी बाय इलेक्शन जाता ताचेर हे विशय आयल्या. करेक्ट. सो फुडलें जे राजकारण आसा पळय ते तुगेले लायव्हलीहुडाच्या विशयाचेर. व्हेरी नायस. हांव आतां निमाणेच्या टप्प्यान पावलो. विवेक, म्हाका तुका स्ट्रेट क्वेश्चन आहा. खंयच्या जातीय समाजाच्या हाजेर मतां म्हाका तें सोडून दिया. एक व्हडलें विजन तो गोंय, व्हडलें विजन गोंयचो सगळ्यान व्हडलो समाजाचें अस्तित्व सोंपपाक आयलां. ताजे जमनी लोक हडप करपाक लागले, भायल्यान लोक येवन कब्जो करतात, आर्थीक इश्यू व्हडलो जाला. अशा परिस्थितीन भितर एक चळवळ गोंयान उबी जातली काय कितें, जी राजकीय चळवळ आसतली, जी बहुजन समाज चलयतलो आनी जी पॉलिटिकली तो विशय घेवन मुखार येतली, सरकार घडयतली. जो पर्यंत गोंयकारा भितर एक आत्मसन्मान, स्वाभिमान निर्माण जायना, तो जातलो कोण तुमीच करप न्ही तो. हय. सो तो एका समाजा पुरतो उरपाना, हे सगळे गोंयकारा हांव ताका म्हणटा सगळ्यान पयलीं जर अस्तित्व कोणाला धोक्यान आयला, बहुजन समाजाचें अस्तित्व धोक्यान आयला जाल्यार मागीर ती चळवळीचो मुद्दो जावपाक जाय. तो राजकीय statement जावपाक 2012 नंतर हे जे पळय कितें राजकारण चल्लां हातूंत एक सर्टन सेक्शन पळय आसा न्ही, तेच लोक गब्बर जायत गेले. आतां युगांकान सांगलें म्हणजे जाग्या वयल्यान हाजे वयल्यान. बरोबर. आनी आज एक आमदार आपूण 10 सिटां हाडपाक शकता हें करपा पावलो. ताजें कार्य अशें कांयच ना, ताणें फक्त केला पयसो. ह्या पयशां भितर तो आज सगळे मतदारांक विकते घेवन आपूण इतले लोक हाडटलो तितले लोक हाडटलो. ताका सुरुंग लावपाची शक्ती बहुजन समाजा भितर आसा. ताका सुरुंग लावपाची शक्ती राजकीय विचारान आसा. जाता. हांव म्हणटा न्ही, तो विचार घेवन आज तो म्हणटा आज सक्सेसफूल जायनाका, 10 वर्सां नंतर तर जातलें. सी आतां रिसेंटली पळय इनाफ इज इनाफ म्हणून जो पळय मुवमेंट जाल्लो, त्या मुवमेंटान लोकांक एक नवो विचार करपाची एक संदी दिल्ली आसा. आनी ह्या हातून जी तरुण पिळगी पळय त्या मुवमेंटा फाटल्यान जी पळय आसा तातूंत म्हाका पूर्ण विश्वास आसा की येता त्या 2027 गोंयांत ही क्रांती घडटलीच. प्रत्येक स्वाभिमानी गोंयकार आपल्याक नवो लिडर कोण तरी सोदपाक पळयतलो. तुजी पॉझिटिव्ह नोट. व्हेरी नायस. संजीव बाबू. अजिबात पळय, आमी SC ST OBC ह्या लोकांनी हे गोंय राखून दवरलें. आमचे पुर्वज काश्ट्यो मारून शेतांनी गेले, पयनी गेले, दोंगरार गेले, झाडां लायली, गोंय घडयलें, गोंय घडयलें. आनी जरी तर आमी जो कसेलदाची जमीन हो कायदो येवंक नासलो भाऊसाहेब बांदोडकर टायमार, आनी आमी आमचे समाज जर टेनंट म्हणून आशिल्ले आनी तो कायदो नाशिल्लो जाल्यार एक ग्रीन दिसता ते आयज दिसचे नासले दिल्लीकार वचपाचें. आमच्या लोकांनी सॅक्रिफायस केला. आतां हांव एक सांगता, तुवें सांगलें घडोवंक शकता. हय, चळवळी स्टार्ट जाल्ली आसा. SC ST OBC मायनॉरिटीचे भुरगे एक जाले. आमी 2-3 मिटिंग्यो जाल्या. तांच्यांनी सांगलां आमी आमचो मॅनिफेस्टो SC ST OBC आमी 75% जाता. आमी 75% लोक
एकठांय येतले जनरल इलेक्शनाक आमचो मॅनिफेस्टो, आमकां कितें जाय, गोंयकारांक कितें जाय, गोंयच्या भुरग्यांक कितें जाय, गोंयचे जे रेव्हेन्यू लिकेज जाता, कोण खंय वयता तेजेर सगळे शिकलेले आसा आमचो मॅनिफेस्टो. आनी जो पक्ष आमचो पब्लिकाचो मॅनिफेस्टो जो SC ST OBC आनी मायनॉरिटीचो मॅनिफेस्टो मानून घेतले आनी इम्प्लिमेंट करतना वचन दितले, त्या पक्षा कडेन आमी विचार करतले. थँक्यू व्हेरी मच. हांव तुजे कडेन निकल्यो, तुजे कडेन हांव एक फायनल स्टेटमेंट मागता. हो सगळे आमी एक आयकली, एक विश्लेशण आयकलें, प्रत्येकाचे राजकीय थॉट आशिल्ले आनी निमाणे कडेन म्हाका दिसता सगळे एकाच मुद्द्यार येवपाक लागल्यात. म्हजो तुका निमाणो प्रश्न जो कॉन्क्लुडींग रिमार्क म्हाका तुजे कडल्यान जाय तो कितें, हे सगळे आमी म्हणटात भंडारी समाजाचे वोट्स, फोंडे बाय इलेक्शनान कितें जातलें ताजें रिपरकेशन पॉलिटिक्सान जातलें सगळें, पूण हो जो पळय राजकीय थॉट आसा न्ही हाका बलदंड घटमूट जातलो काय कितें इन द कमिंग इयर्स, आनी ताजे खातीर कितें करचें पडटलें? म्हाका दिसता that the movement of land environment is coming forward. आनीक विवेक तर सांगता जायत 2027 चेंज जाता. आय विल नॉट से नो टू दॅट. न्ही पूण म्हाका तुजे कडल्यान जाय न्ही, चेंज जाता ताणें म्हणलें वय. जाता. अरे वी नो बीजेपी इज ए इलेक्शन मशीन. Correct. बीजेपी हॅज गॉट कॅन्डिडेट्स. बीजेपी कडे असे कॅन्डिडेट आहात ते 2-2, 3-3 जागे जिखून हाडटात. लेट्स टॉक No, if प्युअर you पॉलिटिक्स. are talking pure politics, Correct. If you are talking pure politics, if all others come together, then BJP is out, certainly out. All that. काँग्रेस विल ऑल्सो बी आउट. सी हो पळय जो विचार आहा Correct. तातूंत काँग्रेस आणि बीजेपी एकठांय बसतात. See, दे आर हे पळय See, आज काँग्रेस आहा, आज काँग्रेस आसा. हांव ताका निमाणें Correct. उलयतां. आज काँग्रेस आहा तेच वता बीजेपीन. Correct. तेच रुलींग क्लास इज द सेम फॉर लास्ट मोर देन 60 years. अशा परिस्थितीन भितर हांव तुजे कडेन नवे विचाराची see, अपेक्षा नवे विचारांचे नवे that is coming forward. येस. But I don't know whether that will immediately happen in 2027. Okay. But if 2027 ही चळवळ, ताका ही चळवळ, political चळवळ. जाता हय. आणि तो 2027 जात जायत बरं जालें. Okay. But it will take some time. ना But क्रांती म्हाका- जाता, म्हाका- क्रांती जावपाकूच जाय. म्हाका क्रांती एक जातलीच. नाही, हांव खरें म्हळ्यार तुजे कडेन येवपाक नाका आशिल्लो, पूण म्हाका तुजे कडेन बंद दिसता. म्हाका जाय अशें की हे पळय पारंपारीक पक्ष आहात ते न्ही कोणाक अन्याय पयस करपाक दिना कारण ते चलयतात लॉबीज. हांव म्हणटा अशें की अशे तरेचे तुज्या मनान असो विचार केन्ना येता की एक नवी पार्टी येतली, नवे विचार येतले, नवी राजकीय फातोड निर्माण जातली. आता गोंयची नवी सकाळ म्हूण फाटली कोण इट इज नॉट फातोडूय ना सकाळी ना. बट आय मीन ऑन अ सिरियस नोट इट्स नॉट अबाउट वेन यू टॉक अबाउट पार्टीज मातशे राजकारणाचे पलीकडे जर उलयता वी ऑलवेज टॉक अबाउट द पॉलिटिक्स. Yes. कोण येतलो आनी कोण वतलो आनी अजेंडा तोच जाता. आमकां दिसलें की 12 मोठें कितें परिवर्तन जातलें कळ्ळें तुका, आमीच आशिल्ले कळ्ळें तुका, लास्टाक आमी तोंडान पडले कळ्ळें. सो आय डोंट बिलीव इन दॅट. We were used for it. 2012 आमचो फक्त वापर केलो गेलो. बट ना हांव एक आज सिरियस हाजे मुद्द्याचेर येता की वॉट सर हॅज सेड आय अग्री विथ इन पार्ट. एक गजाल आसा की ओवरऑल जो मेजॉरिटेरियनिजमाचो जो भूत आशिल्ले कळ्ळें तुका, जो बहुजन समाजाचें हिंदुत्वीकरण जाल्लें कळ्ळें तुका, दॅट अजेंडा इज इन अ रिट्रीट नाव. ओके, सो विच इज एक पिकार वचून तो आज स्लँटींग हाजेर येवपाक लागले आनी हातूंतल्यान तुका रियल इश्यूज जे आसा पळय ते वयर येवपाक लागले. आतां फक्त एकूच सांगता की नो मुवमेंट कॅन सर्वायव विदाउट अंडरस्टँडींग ऑफ अ क्लास स्ट्रगल. इफ इनफ इज इनफ, गुड पॉयंट. इनफ इज इनफ. जर तूं म्हणटा न्ही जर तो क्लास स्ट्रगलाचो मुद्दो घेना ओनरशिपीचो आनी हाजो ताजो, इट वील बिकम अ वोक एज्युटेशन. वोक Yes. इज अ जेनझी टर्म. वोक Yes. कळ्ळें तुका, जे अशें फुलता आनी मावळटा कळ्ळें तुका. बट पयले फावट जे संघर्श आसा गोंयांत विविध हाचेर जे आसा बिकॉज ऑफ अ वेरियस प्लॅटफॉर्म तांची सॉलिडेरिटी जावपाची गरज आसा. अँड दॅट इज वेअर यू क्रिएट अ कॉमन मॅनिफेस्टो. जर हे लोक एकठांय जाले न्ही, आतां फॉर एक्झाम्पल एक प्रोटेस्ट जाता, प्रोटेस्ट जालो ताजे कितें एश्युरन्स मेळ्ळें, मागीर बोटो आपली वाटो, तो बीजेपीन वता, तो काँग्रेसीन वता आनी वता. Exactly. बट हाजो जर एक सस्टेनेबल जर एक हे करीत Movement. मुवमेंट जर आय मीन सॉलिडॅरिटी जर बांदत Correct. जाल्यार 2027 मोठो बदल जातलो. हाजो अर्थ असो न्ही की काँग्रेस येतली ऑर बीजेपी येतली, बट Correct. विदीन जे चर्निंग जावपाक जाय एक्झॅक्टली ती आज चर्निंग जावपाची गरज आसा. हांव म्हाका दिसता इतल्याचेर कार्यावळ सोंपयता. 2012
मनोहर पर्रीकारान जी पळय ताजी स्वताची टीम तयार केल्ली न्ही, तातूंत असो एक्सपिरियन्स कोण मनीस नाशिल्लो, सगळे नवे लोकांक घेवन गेल्लो तो, ताणें फक्त लीड घेतिल्ली. आज जो पळय आमचो जस्टीस फेर्दिन रिबेल पळय मुखार सरला, ताका ती पूर्ण कॅपॅसिटी आसा हें करपाची, कित्याक हाजे पयलीं तो आमदारूय म्हणून आशिल्लो आनी तो आमकां योग्य दिशा ह्या दिवपाक चळवळींतल्यान नवें शकतलो. नेतृत्व घडटलें, ह्या चळवळींतल्यान 100% नवी सकाळ 2027 किंवा नवी फातोड उदेतली. आनी हांव नेमारे कडेन एकूच म्हणन, युअर वोट इज नॉट युअर कास्ट, Yeah. इट्स युअर वॉयस. सो आमी सगळे बरोबर, सगळ्या बरोबर घेवन या, गोंय एक नवें घडोवया आनी तातूंत भितर जाचेर पळय अन्याय जाला तो अन्याय पयस करपाची धमक ज्या नेतृत्वान आसा, जी धमक ज्या समाजान आसा, ज्या चळवळीन आसा, ती चळवळ फुडें येवपाक जाय. त्या चळवळीक तेंको मेळपाक जाय, ती बलदंड जावपाक जाय, इतलें हांव म्हणटा. तुमी सगळे युगांक नायक, क्लिओफात, नायक बाब आनी विवेक, तुम्ही सगळे ह्या कार्यावळीन आयल्या आनी बरी खडेगांठ म्हणटा मारली. एक खडेगांठ चर्चा आमचे भितर जाल्ली आहा आनी ही म्हाका दिसता एक पोशक विधायक चर्चा अशें हांव मागता. तुमी तुमचे सगळ्यांचे परत एकदां उपकार मानता. पळयत रावात गोमंतक TV.